आज खंय तरी तुमची ग्रामसभा आसलेली कितें आसले मुद्दे? ग्रामसभे ह्याच आमगेलें कितें जालें लोकल सोल्युशन आमी जनरल बॉडी जे प्रश्न येयल्ले ते सॉल्व करपाचें आमगे काम आसलें. खंय तरी एक प्रश्न येयलो की स्विमींग पूल भरपूर वाडल्या खंय तुमचे पंचायतीक, तेजेर कितें म्हणणें आसा तुमचें? जे आमी कायदेशीर जे कोणी हे पेपर वर्क केला तेका आमी ते लायसन आमी एकाच दिला. हो आमगेलो योगेश म्हणटा की एक हें दिला तेगे एक आसा आनी हे कोण आसा ते आमकां कांय खबर ना कोणाक कितें आसा ते. खंय तरी आनी एक विशय येयलो की तुमची पंचायती एक मेगा प्रोजेक्ट येता खंय आनी खंय तरी तुमच्या हातून नदरे येयलो ना म्हूण लोकांनी खंय तरी इश्यू रेज केलो, तेजेर तुमचें कितें मत आसा? आतां लोकांनी इश्यू केलो आमी तो आतां मेगा प्रोजेक्ट जाल्यार पळोवन आतां आमी पळोवन येता न्हू ते आमी कितें स्टाफ आहा ते सगळे वचून पळोवन हें करतले. खंय तरी तुमी स्टॉप ऑर्डर काडटले? स्टॉपार काडटले. दुसरो विशय आसा तो पेडामळार जो EHN कितें घरा नंबर दिल्या खंय तरी इलिगल जावं कितें अशें म्हणून तेंच्यांनी खंय तरी इश्यू रेज केलो. ना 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 इलिगल अशें म्हणून ते गव्हर्मेंटान जे आमकां हेचे नंबर सगळे आमकां टॅक्सा लागून पळय हें करपा लागले हेचे नंबर तेच आमी घेतल्या कोणा कायदेशीर आसा ते घेतल्या. दुसरो विशय म्हणून गार्बेजीचो हो तुमगे सदांच पंचायती येयल्ले दिसा प्रॉब्लेम जाल्लो आसा. कितें आजून तरी तेजेर नियंत्रण जावं कांय जायना, आतां तरी तुमी कितें तरी घेतले? गार्बेजीस आतां पळय आमचे कडेन हें नासलें हांगा ते वाटेर दवरले ते वयर हांगा दवरताले कार्यामळ म्हणटा दवरताले ते आतां आमगे गार्बेजी पळय आतां हें मारले आहा तितून आतां आमी घालपाक गार्बेज तेणें आमकां परमिशन दिलें फक्त आमगे इनोग्रेशन जावपा उरलें तेजें. दुसरो विशय म्हणल्यार आतां आमी कितली वर्सांचे पळयलें लायटीचो इश्यू. प्रत्येक जाण तुमगे ग्रामसभे येयल्ले खेपे आमकां सांगता की लायट परत वयता म्हणून. हो आजून तरी सुटावो हेजेर जायना. सांज जाली की लायट वयता. सांज जाली हो केबल घातलेल्याक फॉल्ट हो चड तरी कारण खांब्याचेर आमगे हे प्रॉब्लेम जायना आसलें तेन्ना केबल घातलो पळय हो तो सतीमार एक केबल मरे ओडून मेल्लो ते ओडून मेल्ले ते परत सतीमारच धांवता ते परत सतीमार धांवता त्या केबला फॉल्ट म्हणून सांगता. सो आतां तुमी न्यूज सरपंच जाल्ले आसा, सो हे जे कितें विशय आयज ग्रामसभे येयल्या तरी तेजेर तोडगो काडपाक पळयता तुमी? हांव आतां तोडगो म्हळ्यार कितें आतां हें आतां घेतलो पळय आमी सगळे मेंबर आनी जेई आनी एक लायनमॅन घेवन आमी अशें भोंवतले खंय थंय वायरी सकयल आहा त्यो हें आहा त्यो हें करपा लागून आमी भोंवतले नाल्यार तें जावपा ना. आतां कोण पळय घरा कडेन लायट ओडपा दिले जाल्यार जे तूं सपोर्टर घालता जाल्यार कोण दिना. लोकांले म्हणून समजोवपाक जाय सपोर्टर पयलीं जाल्यार तो क्रॉस कनेक्शनाक घालूंक शकना न्हू. ते जेई कितें म्हणटा ते एक लायनीनच घालपाचें तेजेर घालपा आमी आतां परत आमी जेई आनी तेगे लायनमॅन जो कोण आहा तेका आमी घेवन भोंवतले जाल्यार त्या बरोबर इश्यू जावपा ना. आनी ह्यो लायटी काडून दवरली हें आसा सकयल देवली आसा त्यो आमी हें करतले सारकी ओडपा लायता तेका. दुसरो एक विशय अशें म्हणल्यार आमी मलकांनी पळयले जाता तितले एसटी कम्युनिटीचे लोक आसात पूण खंय तरी ज्यो साधन सुविधा आसात त्यो खंय तरी तांकां अजून पुरवल्यो जाल्यो ना. कारण म्हळ्यार एक ग्रावंड पळया, एक जीम पळया, ज्यो साधन सुविधा जाय त्यो अजून तरी तांकां मेळना. आनी खंय तरी एक एसटीचोच एक तुमचो लिडर तोय खंय तरी मिनिस्टर आसा, एक स्पोर्ट्स मिनिस्टर जावं बाकी वटेच्यान. पूण खंय तरी एसटी लोकांचो अन्याय जास्त दिसता तुका? हय अन्याय. आमी ताका 2 फावटी हें केलें ग्रावंड मार्कींग आनी ते पोल फिक्स पोल घालपा आमी हें केलें लेटर केल्लें पूण आज पर्यंत आमकां ते पोल आनी मार्कींग जालें ना. आनी जिमा कितें थोडी कमी सामान उरपा ते अजून घालूं ना इतलें. आनी हें खरें म्हळ्यार मेन म्हळ्यार आमगे मार्कींग जालें जाल्यार ग्रावंडाचेर आमगे टुर्नामेंट जातलो तो आमगे ह्या भुरग्यांलो जातलो अशें म्हाका दिसता. हेका लागून फुटबॉल टुर्नामेंट तेका लागून तुमी मुखार कितें आतां स्टेप बीन घेतले? आतां आमी डायरेक्ट हेजे फुडें मिनिस्टरा फुडें वचपाचें स्पोर्ट्सा ते आमकां मार्कींग करून दी आनी हें करपा म्हणून तेजे फुडें आमी वयतले रिक्वेस्ट करपाक. खंय तरी अशें दिसता की बाबा हो अन्याय आसता अजून तरी काबार जायना. खंय तरी बाकीचे आमी बारीक पंचायत बारीक मनीस लोक आमकां ब्लेम करता तुमी अजून इतलीं वर्सां जालीं आमच्यान तुमच्यान कांय करून जालें ना अशें म्हणटा. हो प्रश्न ना आमी तांकां लेटर केल्ली पूण आज पर्यंत जालें ना न्हू. खंय तरी आमदार तुमचो आसा, मिनिस्टर तुमचो आसा एसटीचो आसा जर आनी CM तुमचो आसा तरी ही कामां जायना. कित्याक तरी जायना? कितें राग दोश कितें आसा? राग कांयच ना. हांव आमदारा फुडें पयर वचून येयला आमदारान म्हागे कितें आसा ते कामां सगळीं करता म्हणून सांगल्या आनी हांव वर आमदारा पयलीं कानार घालून मागीर मिनिस्टरा फुडें वयतलो. हेजो आतां सुटावो केन्ना म्हळ्यार असो जावपाक शकता? हे आतां 15 दिसां भितर करतले. आमगे कितें त्या भुरगे हें फुटबॉल आमगे तो 1.5 लाखा टुर्नामेंट आसतालो तो आमी करपा लागून त्या भुरग्यांनी आमकां हें करून हें घातला मिटिंगेन हें दिलां ते आमी आतां लोकां कडेन पावोवपाचें हें करून. पयलीं हांव सुभाष सरा फुडें वयतलो मागीर तेजेर सोल्युशन काडून मागीर तेजे हें करतलो.